इतले पैसे घेवन आमक लायसन्स दिना आनी आमचे इवन डिपॉजिट पासून आसले चार वर्सां दिताले डिपॉजिट घेवन आहा. सो हे सिस्टम कितें डिपार्टमेंटाचें एपिसाक फास्ट जावपाक जाय म्हण आमी जी एलाक दिल्लें. जी एलूय म्हाका दिसता सगळे पयशे खावपाचेंच रॅकेट. आयज हे रेडी जावपाक जाल्लें जी एलाक फास्ट करतलो म्हण जी एलाक दिल्लें, पूण आयज 20 दीस जाले जेलाकूच काडचें आनी आमकां जे मॅन्युअली करताले तें करून दिवचें. आमकां जी एला कडेन जायना जाल्यार हो हे सगळो बोगस डिपार्टमेंट. जी एल म्हणटा तें पयशे करपाचे कांयच ना. 15% ओर 20% तांकां जी एलाक आमी कितें फारीक करपाचें तुमकां कडेन जायना जाल्यार. आज 15-20 दीस जाले आमी कितें सफर जावपाचें. सो मागता ट्युरिजम डिपार्टमेंटान हो जी एल काडला तें काडून भायर मारा म्हणून. नाका आमकां जी एल, खाली कमिशन खावपाक काडून बसयला तिंगा. आतां तेमी SMS धाडले, थोड्यांक SMS धाडल्या पेमेंट करा म्हणून. आमी मागता फाल्यां ओपन दवरून सांगला तेका. सो आमी आतां पेमेंट केलें म्हणटकीर इमिजिएटली आमकां लायसन्स इश्यू करूंक जाता. लायसन्स इश्यू करता म्हणलें इमिजिएटली सांगलां तेमी इश्यू करता म्हणून. म्हाका आयज आमची आतां तिसरें एज्युकेशन जालें, तिसरें पसरें आमचें हें जालें. आतां म्हाका दिसता लायसन्स घेवपाकूय आनी एक करपाक पडलें. हो डिपार्टमेंटान कामूच आसलें लोकांक फोटोवपाचें आनी फोटोन आमचे वचता बिल्डींग बांदलें आनी आमी रस्त्या पावले. पयशे घेवन चड येयले 2 म्हयने गेले. आतां 2 म्हयने